एक्चुली हें प्रेस आपोवपाचें कारण म्हणल्यार तें जावन आसा की कोणी येता कितेंय उलयतात आनीक आमकां खरें म्हणल्यार ताचेर कांयच उलोवपाचें नाशिल्लें हांचेर असले मनशांचेर कितें कोण उलयता तेंचेर. पूण आज हांव मुद्दम सांगूंक सोदतां जे मनीस आज म्हणटा की इनएफिशियंट आमी कितें रिजायन जावन घरा वचपाक जाय म्हणून ते मनीस फाटलीं 10 वर्सां पयलीं सरपंच म्हूण आशिल्लो. सो तेणें पयलीं पळोवचें आपूण कितली एफिशियंट आनी आपण कितलो डेवलपमेंट केला तो ताणें पयलीं पळोवचो. तो जर इतलोच एफिशियंट आशिल्लो तेणें जर इतलोच डेवलपमेंट केलो आशिल्लो जाल्यार फाटलीं 20 वर्सां जालीं ताका लोकांनी डिफीट करून घराडेन बसयल्लो आसा. तेणें कितें डेवलपमेंट केलें तर 4 फावटी तो इलेक्शनाक डिफीट जायत आसा आतां. सेगीत 4 फावटी गेले फावटी सुद्दां तो म्हज्या केस बसयल्लो आनी कितल्याश्या मतांनी तो डिफीट जाला. ताणें जर इतलो एफिशियंट आशिल्लो तर ताका कित्याक लोकांनी घराडेन बसयल्लो. फाटलीं 20 वर्सां जालीं घराडेन बसयल्लो आसा. सो पयलीं कितें दुसऱ्याचेर उलोवचे पयलीं आपणें कितें आहा तें तुमी आपलें पयलीं पळोवपाक जाय. डेवलपमेंटाचेर हो उलयता जो आज आमचो हांव नांव घेना कोणाचें तुमी म्हणलां म्हणून तुमकां हांव सांगता. हांव तुमकां मुद्दम पाड्डेकारांक सांगपाक सोदतां पाड्डेकारान याद करची जेन्ना जोकी आलेमांव आमचो UD मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना आमच्या पाड्ड्या इगर्जी कडेन ताणें आमकां एक बरेंशें पंचायत घर सकयल बरी 2-3 शॉपां वयर पंचायत घर हॉल बरो धाकटो ग्रावंड पार्किंगा खातीर हें सगळी करपा खातीर जवळ जवळ 7,000 स्क्वेअर मिटर जागो आमकां एक्वायर करून सेक्शन 6 पर्यंत जाल्ले पंचायतीन पयशे सुद्दां डेपोजीट केल्ले. आनी जेन्ना आमचो आमदार तेन्ना 2012 पडलो आनी BJPचो आमदार हांगा आयलो तेन्ना हेच मनीस थंय येवन ग्रामसभेक सुद्दां सांगपाक लागला की हांगासर कित्याक बांदता हांगा थंय बुडटा हें जाता तें जाता आनी आमकां म्हणपाक लागले पर्रीकरान सांगलां थंय 6 म्हयन्या भितर दुसरे कडेन पंचायत घर बांदून दिता म्हणून. आनी हे जे पंचायत घर जावचे अडावपी मनीस आज डेवलपमेंटाचेर उलयता हेजें व्हडलें दुर्दैव ना आमचे खातीर अशें म्हाका दिसता. आज कितें जाल्लें आसा आज जे आमी पंचायत आमची जवळ जवळ म्हाका दिसता 2 वर्सां आमकां भरतात पंचायतीन आतां फुडल्या म्हयन्याक 2 वर्सां कंप्लीट करता आमी आमची बॉडी हें जावन. सो आमी विविध खात्यांतल्यान आमदारा थ्रू सुद्दां आमी जायतीशीं कामां करून घेतिल्लीं आसात. पयलीं सुवातेर म्हटल्यार आज तुमी पळयतात मडगांव केपें रोड जो आसा तो इतलो वायडींग जाता रेझींग जाता थंय बुडटालें इल्लेंशें सुद्दां उदक जर रस्त्यार आयलें जाल्यार गाडी वचपाक मेळनाशिल्ली. आतां हांव विसरलो उदक सांगपाक की आमकां गुडयेर जो पळय हें आसा ग्रावंड आसा थंय आमकां आमदारान जवळ 300-400 लोकां खातीर एक संस्कृती भवनूय बी पास करून हाडलेलें आसा. ताची फायल हांवें जेन्ना लेटस्ट हांवें हें केल्लें फॉलोअप केलें तेन्ना म्हाका सांगलां की ती हेका गेल्ली आसा टेंडरींग प्रोसेसा आसा तेजे बेगीनूच ताजो टेंडर जातलो आनी तें मागीर तेंय बी काम आमगेलें बेगीनूच स्टार्ट जातलें. हांव ह्या सगळी कामां खातीर आमदाराक बी चडांत चड हांव देव बरो करूं म्हणटा कित्याक ताजो सदांच आमकां सपोर्ट मेळटा. आमदार सदांच आमकां फोन करून फॉलोअप करता आनी सदांच आमकां कितें तुमचीं जीं कामां आसात तीं सदां आमकां आमदारान सांगलें आसा कितें कामां ती लिस्ट करा आनी आपल्या फुड्यान घेवन येया आपूण तुमचीं कामां फुडें व्हरतलो हें आमकां सांगलें आसा. आनी आमकां आमदाराचेर पूर्ण विश्वास आसा सांगपाचें म्हटल्यार की तो कामां करतलो म्हणून आमचें. कितें म्हणा रोडाची सुद्दां आमच्या टोटल पाड्ड्यान जवळ जवळ 6 कोटयांचें काम आमगेलें जाल्लीं आसा ती सुद्दां वखदार जातली. तशेंच बाकीचे बारीक बारीक रोड जाल्ले आसा. स्ट्रीट लायटी तुमकां सांगता थोडे कडेन थोड्या लोकांक बाबड्यान स्ट्रीट लायटी नाशिल्ल्यो कितलीं वर्सां पर्यंत लोक काळखान भोंवताले लोकांक मिसा सुद्दां वचपाक काळखांतल्यान सकाळ फुडें वचपाक पडटालें जेन्ना फर्स्ट मिसा लोक वता तेन्ना त्यो सुद्दां आमी आमदाराच्या थ्रू करून हें करून उलोवन सगळें हें घालून करून पास करून हाडून लोकांक घातले आनी लोक हॅपी आसात सांगपाचें म्हटल्यार. हे जे काही लोक आसात ते हांव समजोवपाक शकता कितें आसता फाटलीं 20 वर्सां जालीं ते फाटीं पंचायती येवपाक ट्राय करता ते येवपाक शकना सो तांकां फ्रस्ट्रेशनूय आसता आनी फ्रस्ट्रेशनाचेर कोणी कितेंय उलयतात. हें प्रेस करपाक कारण म्हळ्यार ते थोडे जावन डेवलपमेंटा खातीर उलयल्ले की डेवलपमेंट जायना म्हणून. डेवलपमेंट जायना म्हळ्यार आमकां कितें बारीकशें डेवलपमेंट आहा तें कोताय आमगे गांवां आनी मोठे आहा ते आमी MLA थ्रू कोताय आमगे आमदार UD आलेमांव ताचे थ्रू कोताय आमी नाजाल्यार हेल्थ डिपार्टमेंट WRD PWD ताचे कोताय आमी. कितें प्रॉब्लेम येता तर तुमकां हें डेवलपमेंट जावपा नाका आसता. डेवलपमेंट जायना म्हळ्यार हो जावन कितें कोताय NOC दिनाय NOC दिनासतना आमी केश कोन्न डेवलपमेंट कोतली. NOC दिवपा जाय न्हू लोकांनी डेवलपमेंट कोतो जाल्यार कोण जायन गेले जंय सरपंच बी तेच उलयताय हिंगा ग्रामसभेक तेच उलयताय तेच घेवन भोंवताय आमकां सांगनासतना ते घेवन भोंवताय PWD डिपार्टमेंटा इंजिनियरांक घेवन ते भोंवताय आनी आमकां वळोयनाय पासून ते घेवन भोंवताय आनी ते हें कोताय आनी तेच उलयताय ग्रामसभायेन. पूण तुमी डेवलपमेंट जाता तुमगेलो आमगे डेवलपमेंट जाता NOC दिवपा जाय न्हू लोकांनी NOC दिल्यार डेवलपमेंट जाता न्हू आनी तो तेदूस प्रेसाचेर उलयल्लो की आमकां सगळ्यांक हें करपा जाय म्हूण कितें रिजायन दिवपा जाय म्हूण. आमी कित्याक रिजायन दितलीं
वी आर इलेक्टेड मेंबर्स नॉट सिलेक्टेड मेंबर्स लायक जोकर्स. तुम्ही याची कंडेम करतात. हय घरा खातीर आमदार मेळ्ळी आनी ताका सांगलेलें आमकां पंचायत घर ना म्हूण. आमकां ल्हानसो जागा आहा पंचायतीन की आमकां एक व्हडली ग्रामसभा घेता जाल्यार आमकां मेळना. ताका लागून आमकां ती तेणें लेटर करून आमकां ती एड्युकेशनल डिपार्टमेंटान आमकां ती दिली, पंचायती दिली. आनी पंचायती दिली आनी मागीर ते आमी GSI थ्रू आमकां ती हें फॉवर्ड व्हेली आनी ती आतां एप्रुवलाक गेलो आहा आनी तेजो आतां टेंडर जातलो. म्हणजे तुमकां न्यू पंचायत घर आतां हांगा जातलें. हांगा जातली. मागीर तुमकां प्रॉब्लेम कांय ना तुमगेलें. ना मागीर प्रॉब्लेम कांय ना. आमकां सकयल पंचायत घर बूट आनी उंच हॉल सुद्दां येतलें आमकां. ओके.